काय जाऊ ताका ना ताका मनीस पडना पूण भयणीन म्हणले खंय राखी कापयला 3 भाव आसा आनी घरा कडेन तिका राखी बांदून मॅडम आपूण येता म्हणून गेले आयले खंय सांजचे 7 पावल्यार खंय ताका खंय हेरेस करपालो हेणे ताका विचारले काय पळय तुका बॅड हॅबीट आसा तूं तांकां मागीर बलात्कार करता तांकां यूज करता ताका उतर दिलें की आपूण अशें करपाना गणेश तूं घेवन यो रक्षाबंधन करून ताका सकाळीं धाडटा घरा कडेन आयल्यार खंय सांजचे खंय परतून खंय ताका म्हणपाक लागलो कुडेन तो म्हाका न्हिदपाक जाय कसलें बुरसो बुरसो ते चलेन ना म्हणले खंय ना तुवें कितें सांगिल्लें आतां हांव कित्याक लागून आयला राखी बांदपा राखी बांदी काय बाळम तांपालो खंय तिगाय भयण्या कडल्यान राखी बांदून घेवपा ना पालो खंय आनी खंय तरी गेलो आनी पिवन आयलो आनी रातचे 9:30 खंय लाकूड घेतले ते आयकना म्हणून आनी लाकूड घेतले खंय आनी ताका मारलो इतलो मारलो की ताजे दोनी पांयाचे पॅक्टाच्यो कात्यो गेल्ल्यो आसा ताजे पर्सनल पार्ट्स आर डॅमेज शी कुड नॉट वॉक वेन शी केम टू माय हाऊस शी वॉज लडकोळत आयला ते ताका घेवन आयला गणेश नेक्स्ट मॉर्निंग गणेश कॉल मी एंड सेड मॅडम प्लीज ही मातशें मॅटर घे पयलें आयकून म्हाका वीट आयली दुसरें म्हणटा म्हाका चुरचुरे दिसले आनी तिसरें म्हणल्यार गोवा खंय हेड करता आतां हांव घेवन आयला ताका आमी लेडी पुलीस ऑफिसरा कडेन आसा आतां अवदा बाय जी आसा एनजीओ शी वील बी कमींग रिकॉर्ड जातले स्टेटमेंट तशेंच सर्च करपाक पुलीस जीप ऑलरेडी पावतली आतां ताका सोदपाक गेल्ले आसा तो खंय चिरे काडटा थंय आनी ही वील बी अरेस्टेड हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां बोंद्रे कडेन की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता कित्याक ती मायनर आसा दुसरें म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून फिजिकली एब्यूज सेक्शुअली एब्यूज मॉलेस्टेशन रेप थ्रेट टू लायफ टॉर्चर मेंटल टॉर्चर सगळे एक्ट लागपा जाय चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तुजो पॉक्सो एक्ट लास्ट सांगपा सोदता इतलेंच न्ही हाजेरूच करूं ना ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां सो पुलिसान म्हाका सांगलां PI बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्वेस्टिगेशन जातलें तशेंच ते 14 वर्सांची ताजी धाकली भयण आसा ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा आनी ताजे आवय देखून स्वता आयज सकाळीं हाजे कडेन उलयला ते रिकॉर्डिंग आसा आवय म्हणटा हय रे बाबा शाण्या कितें करुया तो एकलो आमकां रांदून घालता न्ही तोच जोडून हाडटा न्ही कुकू म्हणटा ते धाकले चले कुकू पॅट नेम म्हणटात ते देखून म्हणटा ते ताका देखून केला मरे तेणे आतां आमी कितें करपाचें सो हांव मागता CMा कडेन CM पळय रक्षाबंधन जालें तुवें हांगा साकून हांगा राखी घातिल्ल्यो धाकले भुरगे तितली जाणटे बायलांनी तुका राखी घातल्या आनी रक्षाबंधन म्हळ्यार कितें रक्षा प्रोटेक्शन दिवप आनी तूं कोण जावन आसा रक्षा मंत्री तूं रक्षा मंत्री जावन आसा प्रमोद सावंत तुवें त्या दीस खूब राखी घातल्या तुवें दाखयला आपूण आदर करता सन्मान करता बट द ट्रू मिनींग ऑफ रक्षाबंधन इज राखी म्हणल्यार रक्षा करप भयणीची आतां हांव म्हणटा ह्यो 3 जाण भयण्यो केपें कॉन्स्टिट्युएन्सींत रडपाक लागल्यात आय एम शुअर that this case will not go loose. I don't want any political interference. म्हाका जाय तांकां न्याय मेळिल्लो तांकां जस्टीस मेळिल्ले because truth should prevail and justice should be given to them. आनी लास्ट सर BJP जो नाराज आसा कितें अच्छे दिन आएंगे हे अच्छे दिन आयज भयण्यांचेर येवपाल्या आमचे गोंयच्या चलयांचेर येवपाल्या विकसीत भारत म्हळ्यार डेवलप नेशन हें विकसीत भारत बेटी पढाओ बेटी बचाओ हें बेटींचेर रेप जाता बलात्कार जाता तांचे टॉर्चर जाता प्लीज हांव मागतां की जी केस हांव घेवन आयिल्ली आसा आनी आतां ताजेर कंप्लेन रेजिस्टर करपाक लागल्यात FIR जातली ताका सर्च करून हाडलें दीस हॅज टू डेल्ट विथ सिरियसनेस एंड जस्टीस हॅज टू गिवन तूं उलयतलो गणेश नांव काड नाका हांव गणेश म्हाका ह्या चेडवान सांगलें की आपल्या वांगडा अशें जाता म्हणून आपूण कितें करूं म्हणून तो म्हाका बी फोन करून सांगी हांवें ताका भरपूर समजलें त्या चेड्याक की तशें करनाका रे तुगे रक्ता भयणी मरत्यो तुवें ताका धाकलें आसतना खेळयलो आसता मरे कशें बरें दिसलें रे तुका अशें करतना तूं कोण काय म्हणपा लागलो तो तूं कोण काय म्हणपा लागलो आपलें सांगपी आपूण जाय तें करता म्हणपा कितले फाटी करता म्हणपी आपूण जोडून हाडटा हय आपूण पळयता म्हणपा लागलो तांकां आपूण पळयता आपूण जेवण हाडटा ती जेवता तशें म्हणपा लागलो म्हाका जाय सोंसपा जावना म्हाका सोंसपा जावना हे मागीर परत ताका हाडपाक गेलो हांव थिंगा चांदर ते कामां आशिल्लें थिंगा ताका हाडलो घरा कडेन पावयलो आनी हांव तांकां आई बी मेळोन जाप करून गेलो घरा मागीर राती हेणेन म्हाका फोन केलो दिसता अशें जालें म्हणून म्हाका कसो फोन केलो काय म्हणून ताका बरो पडयलो
ते म्हाका सांगपा लागून फोन करी की आपल्या वचोच म्हणटा म्हणून हो परत. पण ते रानांतले सांग आनी ताका ते रानां बी व्हरप तेणी 9 बी व्हरप आनी राती 2-3 बी हाडप घरा कडेन बरो मारप ते म्हाका रड सांगता. हांव आयकता तेगेलें. सो मागीर तूं आमगेर आयलें. मागीर हांव मॅडमीक म्हाका पात्रांवान नंबर दिलो कोण मॅडम येयलो मागीर हेजे कडेन वच ही हेल्प करता म्हणून मॅडम बेस्ट मॅडम बरे टायमार पावली तेकाय म्हाका बी म्हाका बरें दिसूना तेंगेलें. कोण कोणा सपोर्ट करना फॅमिली मेंबर खुद आवय सपोर्ट करना कितें सांगपाचें. व्हडलो भाव जावन व्हडलो बेकार पडोन आसता सगळे पिताय सगळे बेबते कोण घरां करना तेंगे थिंगचे लोकूच 3 घरां आहाय ती सगळीं फालतूरीच जाले सामकी फालतूर So जाले. there is no safety for these minor girls, especially these 2 minor girls. Elder one is started working. She's 21 years old. ते असले सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन जाता म्हणजे घर सोडून आपण खंय तरी कामाक आसा ते थंयच रावता आनी काम करता. सिन्स दे आर मायनर दे हॅव टू गो होम अँड दिस इज रिपिटेडली हॅपनिंग. सो नाव ओनली वन थिंग इज दॅट बस म्हणटात ताणें हें देखून स्टेटमेंट केल्लें आसा. हें देखून स्टेटमेंट केल्लें फाल्यां तुमी खंय लग्न जा तुमी कोणा कडेन लग्न जा संबंद आपणा कडेन दवरपाचे आनी भुरगीं म्हजी जातली म्हणून. सो आय थिंक ह्या चल्याक कितें तरी मेंटल डिसऑर्डर आसा हो मेंटली सीक आसा. पयलीं म्हणटा तें ताका हारून बरो खावपावपा जाय. हांव पुलिसाक आतांच सांगतालें PIक तुमचे कडेन जायना न्ही म्हजे कडेन दियात. इनोसंट लोकांचेर तुमी केस घालता इनोसंट लोकांच्या फाटल्यान लागता आनी हे जे आमी हाडून दाखयतात पॉक्सो केस हेंचेर लागपा जाय. पॉक्सो केस म्हजेर घातिल्लो आसा. हांव जेन्ना एकले मायनराक सेव करपाक गेल्ले तेन्ना हेच BJP सरकारान म्हजेर पॉक्सो केस घातले आनी 8 वर्सांनी हांव झगडटां. म्हजे पयशे घालून कोर्टांत एडवोकेटाक घेवन म्हाका नाचपा पडटा. पूण हे जे तुमचे कडेन एविडन्स घेवन आमी दितात तेन्ना तुमी मागीर कोण गॉडफादर येता आनी तांकां सोडटा. हांव म्हणटा हांगा इंटरफियरन्स जावपाची पडना. हे जे रिपिटेडली रेप करपाक लावप भयण्यांचेर आनी चड करून आपले स्वता रक्ताच्या धाकले भयण्यांचेर असले म्हणटा त्या असले मेर्दाक म्हणटा तें जायना जाल्यार आमचे कडेन हाडून दिया. हांव सांगता हांव कायदो जाय जाल्यार हाती तिकूय येवपा रेडी आसा. कित्याक म्हाका वीट आयल्या म्हाका इतली वीट आयिल्ली आसा की रक्ताचो भाव कसो करपाक शकता काय म्हण हें आपलेच ओन भयणीचो बलात्कार एवरी विकार तांचेच नागडे फोटो काडून ताका दाखोवप आनी सांगप हांव वायरल करतलो. तांकांच कुडेन घेवन वचपाचें रानांत व्हरपाचें नुवाक व्हरतालो 2 हाडटालो म्हणल्यार कितले रिपिटेडली सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला तांकां. ते म्हणटा जायना वीक अशें जाल्ले आसा त्यो भयण्यो. त्या भयण्या पळोवपाक आसतात ना बिकॉज दे आर मायनर्स आय कॅनॉट रिवील देयर नेम्स बिकॉज दे आर मायनर आय कॅनॉट शो देम. शी इज क्रायींग देयर इनसायड. शी वॉज क्रायींग व्हेरी बॅडली. शी इज गिवींग अ स्टेटमेंट नाव. CM तुजे कानार हे पडटलें तूं होम मिनिस्टर आसा. हे सगळ्या भुरग्यांक अरेस्ट करून बूक करनात हाजेर FIR आतां जातली. बूक करना आनी एका अरेस्ट करना आनी एका पॉक्सो अंडर आनी चिल्ड्रन्स एक्ट लायना एका भितर घालना जाल्यार I will really tell you, I will see that I come and sit. I will get these people. I'll get these minor 2 daughters and keep at your house. If you can't protect your own daughters and sisters of your state, then you will be a failure. So तू हेजेर कितें तें हें घे. तू रक्षा मंत्री तू तुजे होम खातें तुजे सकयल येता. तू होम मिनिस्टर आसा तुजे अंडर आसा तू CM आसा. ह्या चल्यांक न्ही न्याय मेळपाकूच जाय म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं.